Praise the Lord Goa. This is Bonnie. You're tuned into Argatuka Somya, an inspirational devotional music program broadcast from the studios of All India Radio. Today we have Father Dennis Lemos, who is a priest belonging to the congregation of the missionaries of St. Francis de Sales, based in Mumbai. He has a doctorate in theology from the Pontifical Salesian University in Rome. He has worked in pastoral fields as parish priest in various dioceses in Goa, Mumbai, and Pune. Right now, he's the youth director of the MSFS Pune province, a talented musician who composes his songs. Today, you will be hearing some of his songs. हांवें एका रिटायर्ड जाल्ल्या मनशाची खबर आयकल्ली. एक दीस सकाळीं उठोन सदाचे भाशेन तो वर्तमानपत्र वाचूंक लागलो आनी वाचता वाचता ताची नदर मेल्ल्यांच्या वळेरेंत पडली. त्या दिसा वर्तमानपत्रांत मेल्ल्यांच्या वळेरींत ताचें नांव आसलें. तें पळोवन तो अजाप जालो आनी खूब रागान भरलो. आनी रागान भरोन ताणें वर्तमानपत्राच्या संपादप्याक फोन करून बरोच तापयलो. शेकी वर्तमानपत्राच्या संपादप्यान ताका अशें सांगलें, आमची चूक जाली, आमी माफी मागता, पूण आमी अशें करुया, फाल्यांच्या वर्तमानपत्रांत जल्माचे वळेरींत आमी तुजें नांव घालता आनी तुका एक नवी सुरवात दिता. जानेराचे 1 तारखेर आमी नव्या वर्साची सुरवात करता. कसलीय नवी सुरवात करूंक आमकां खूब उमेद आसता. नवें वर्स सुरू करतना आमकां खूब उमेद आसता, कित्याक आमी जाणव की ती एक नवी सुरवात जावन आसा आमच्या जिविताची. तेच भाशेन एक नवी नोकरी सुरू करतना आमी खूब उमेदीन भरता, कित्याक तें जावन आसा एक नवें पावल आमच्या जिविताचें. आनी बांदलोल्या नव्या घरांत भितर सरतना आमी उमेदीन भरता, कित्याक आमी एक नवो इतिहास रचता. तेच भाशेन एक नवो दीस आमी सुरू करता तेन्ना आमी उमेदीन भरता, कित्याक हो नवो दीस जावन आसा एक नवी सुरवात त्या दिसाची. खरेंच एक नवी सुरवात आमच्यान वेगवेगळ्या तरेन करूंक जाता. एक नवी सुरवात करूंक आमकां 3 सादे पूण वेगवेगळी नदर आसूंक जाय. पयले सुवातेर आमी पळोवंक जाय आमच्या आदल्या व फाटल्या जिवितान आमी खंय आसल्या ती. दुसरें, आमच्या सरभोंवती पळोवन आमचें जिवीत सद्याक खंय आसा ताची जाणविकाय करून घेवया. तिसरें, आमी फुडें नदर मारून आमकां खंय वचूंक जाय तें पळोवपाची गरज. जरी तर तूं खंय आसाय तें तूं नकळय जाल्यार तूं खंय वचूंक सोदताय थंय तूं पावचो नाय आनी आमच्यान ठावें करूंक जावचें ना आमी खंय आसाव तें, जरी तर आमकां खबर ना आमी खंय गेल्ल्या ती. इस्रायल पोरसां आपल्या भासायल्ल्या देशांत वचूंक वाट चलताली. फकत 2 सुमानाची वाट उरलेली. 40 वर्सां अरण्यांत सारल्या उपरांत ती जॉर्डनांतल्यान पासार जावन कानानाचो देश आपल्या ताब्यांत करून नवी सुरवात करूंक आनी दिवंक वेताली. थंय पावचे आदींच मोजेस तांकां सांगता, देवान तुमचे पासत कितें केलां त्या सगळ्या आदल्या घडीतांचो उगडास करात. देव तुमच्या जिवितांत आयजूय कितली विस्मितां कोत्ता ती खुशालकायेन मानून घेयात. आनी फुडें देव तुमच्या जिवितांत कितलें बरें करतलो तें खुशे मनांत मानून घेवंक तो तुमकां शिडकायता. तो तांकां सांगता, याद करात देवान तुमच्या जिवितांत केलेल्या विस्मितांचो. तुमची याद एक बलिश्ट साधन जावन आसा. तुमचे यादींत आख्खे एन्सायक्लोपिडियेंत आसा त्या परस 500 पावट अदीक इन्फॉर्मेशन व माहिती जमा करून दवरलेली आसा. ही याद आमकां देवान दिल्ले एक देणें जावन आसा. देव आमचे पासत आयज कितें करता आनी फुडाराक कितें करतलो तें जाणा जावंक आमी आमची याद व मेमरी उक्ती दवरून ताणें आमचे पासत आयज मेरेन कितें केलां ताचो उगडास करूंक गरज.
इस्रायल पोरजा बासायल्ल्या देशांत भितर सरचे आदींच हीच शिकवण मोजेस आपल्या लोकांक दिता. पयले, नदर मार देवाची येवजण तुज्या जिविताचेर. बायबलांत दुसरे सुमूर्तींत 6व्या अध्यायांत 21वे वळींत अशें बरयलेलें आसा. देव म्हणटा, तेन्ना तुवें तुज्या पुताक म्हणचें, आमी इजिप्तांत फारोचे गुलाम आसल्यां तेन्ना सर्वेस्परान आपल्या बलिश्ट बावळ्यान आमकां भायर काडली. इस्रायल पोरजेन जॉर्दन नदी पार करप ही जावन आसली देवाची येवजण. देवान आपल्या बोलवंत हातांत इस्रायलाक पृथ्वीवेल्या सर्व बलिश्ट राष्ट्रांच्या चोपक्यांतली सोडयली. पवित्र पुस्तकांत रोमकारांचे 8व्या अविसरांत 21वी वळींत आमकां देवाची येवजण स्पश्ट जाता. आमी जाणाव की देवाचो मोग करतात तांकां आनी ताच्या उपदेशा वरवीं आपोवणे मेलोल्यांक सगळ्यो वस्तू थाऱ्यार पडटात. म्हज्याच जिविताचेर नदर मारल्यार देवाचे येवजणेचे कितलेच मारोग म्हाका दिश्टी पडटात. आमी आमच्या जिविताचेर नदर मारल्यार दिसा दिसपटी देवाच्यो येवजणेच्यो वाटो आमकां दिश्टी पडटात. तूं आनी हांव फाटलें जिवीत नियाळून पळोवया. आमच्या दिसपट्या जिवितांतल्या घडण्यांचो आमी उगडास केल्यार एक वेगळोच नमुनो तयार जातलो. जिवीत म्हणजे एका उमाण्याचे कुडके जे ओजापांनी एकठांय बसलोले दिश्टी पडटात. हे कुडके परिस्थितीचे न्हय वो अपघाती न्हय, ते देवाच्या येवजणेचे आसात. दुसरे, नदर मार तुमच्या जिवितांत देवाच्या हाजीरपणाचेर वो आसण्याचेर. दुसरे सुमूर्तींत आमकां अशें बरयलेलें मेळटा, आनी सर्वेस्परान आमच्या दोळ्या मुखार इजिप्त, फारो आनी ताच्या सगळ्या घरांतल्या लोकां आड व्हड आनी खोर चिन्नां वो खुणां आनी अजापां दाखयलीं. इस्रायलाक तो न्हूच खरो, तो थंय आसा हें तांकां कळून येवचें अशें देवाक दिसतालें. ताणें तांकां खुणां आनी अजापां करून दाखयलीं. देव केन्नाच दाखोवपा खातीर चमत्कार करिना हें मनांत दवरात. तो केन्नाच उचांबोळ जावंक ते करिना. तो आपलें हाजीरपण वो आसणें परगट करपाक आनी आपलो वैभव व्हड करपाक करता. इस्रायल राष्ट्रा भाशेन आमी दर दिसाक देवाक पळोवंक शकतात. फकत जिविताच्या व्हडल्या घडितांनी न्हय, पूण जिविताच्या ल्हान ल्हान घडितांनी. बॅट आनी बॉल घेवन कुजनांत आयिल्ल्या एका ल्हान भुरग्या विशीं आयकल्लें. ताणें म्हणलें, माय, हांव जेवचे आदीं भायर वचून कॅच खेळूं? वय बाबा, पूण पुता, तूं कोणा वांगडा खेळपाचो? ताणें म्हणलें, हांव देवा वांगडा खेळपाचो. तेचे मायन म्हणलें, तूं देवा बरोबर कॅच हो खेळ कसो खेळटलो? ताणें म्हणलें, माय, हांव देवा बरोबर सदांच कॅच हो खेळ खेळटां. हांव फाटल्या आंगणांत भायर वचून बॉल सर्गार वयर उडयता आनी देव सदांच परत सकयल उडयता. गुरुत्वाकर्शणाच्या म्हणजेच ग्रॅव्हिटीच्या एका क्रितींत लेगीत त्या ल्हान भुरग्यान आपल्या जिवितांत देवाची हाजीरपण, देवाचे आसणें वळखलें. तुमी खरेंच खूब त्रासांत आसतना तुमकां केन्ना फोन आयला काय, वो पत्र वो ईमेल आयला काय, आनी तो त्या विशिश्ट वेळार आयकुपाक वो वाचपाक जाय आशिल्लें तेंच आशिल्लें? एका खेरीत वेळार तुका कितेंय आयकुपाक वो वाचपाक जाय आसलें तेन्ना तुका कोणाचो फोन वो पत्र वो ईमेल आयला काय? आमकां सगळ्यांक आमचे लागीं आसा, आनी तें फकत आमच्या जिवितांत देवाच्या हाजीरपणाचो वो आसण्याचो ल्हान ल्हान उगडास. तुमकां कसलो तरी सदांच उगडास उरचो अशें म्हाका दिसता. तुमच्या जिवितांत देव सदांच हाजीर आसता. तुमकां शितीत ना जायत. तिसरे, नदर मार तुमच्या जिवितांत देवान केलोल्या पुरुमेंताचेर.
दुसरे सुमूर्तींत अशें बरयलेलें आसा 6व्या ओविसरांत 23व्या वळींत, तेन्ना ताणें आमकां थंयच्यान भायर काडलीं आनी आमच्या बापायक सोपूत दिलोल्या देसांत आमकां भितर काडलीं. हें वाक्य, ताणें आमकां भायर काडलीं, ताणें आमकां भितर हाडलीं, ह्याका पवित्र पुस्तकांत खूब समजणी आसा. देवान इस्रायलाक इजिप्तांतली भायर काडली ती जेवण ना जावन उपाशी रावपाक न्हय, वो उदक नासलें देखून तानेन मरपाक न्हय, वो हेर खंयच्याय दुस्मानाच्या हातांत मरपाक न्हय. ना, तांकां भितर हाडपा खातीर ताणें तांकां भायर काडली. आतां तुमी उगडास दवरात की तुमचेर जेन्ना संकोश्ट येतात तेन्ना की देव तुमकां संकोश्टांतल्यान भायर काडटा, ताका लागून तो तुमकां जैतांत हाडटा. भाग्यवंत पावलो म्हणटा, म्हजो देव जेजू क्रिस्ता वरवीं आपलें शुभां दौलतींतलें काडून तुमच्या गरजांनी तुमकां पावतलो. फिलिपकारांक पत्र 4:19 वळ. देव आमच्या चडशा गरजांक वा आमच्या जायत्या गरजांक पुरवण करिना, तो आमच्या सगळ्या गरजांक पुरवण करता. हांव तुमकां खरेंच सांगता, जर तुमी एक खीण फाटी पळयलोले जाल्यार तुमकां देवान तुमच्या जिवितांत पुरवण केलोले वाटो दिश्टी पडटल्यो. चवथो, नदर मार देवाची राखण तुमच्या जिवितांत. दुसरे सुमूर्तींत 6व्या ओविसरांत 24व्या वळींत अशें बरयलेलें आसा, आमी आमच्या बऱ्या खातीर आमकां हे सगळ्या नेमांक पाळो दिवंक, आमच्या देवाक भिवंक आयज आसा तशें आमकां जिवें दवरूंक सर्वेस्परान आमकां आज्ञा दिल्ली. इस्रायलाचें नशीब आनी इस्रायलाचो फुडार देवाच्याच हातांत आशिल्लो आनी तोच देव राखता आनी तोच देव पुरवण करता. तुमी जाणात, आमी अजाप जातलीं. आमी स्वर्गार पावतोच आमी पळयतले कितले फावटी आमकां मरणांतलीं वाटायल्यांत तीं, हाची आमकां खबर लेगीत ना. स्तोत्र 68:20 ओळ अशें म्हणटा, आमचो देव सोडवण दिवपी देव आनी सर्वेस्पोर देवा थावन मरणांतल्यान सुटका फावो जाता. म्हाका उगडास आसा, एक फावट हांव हुबळी थावन बेळगांव कारीन वेतालो आनी वेता आसतना म्हजी कार 30 फुटां वयल्यान सकयल जमनीर पडली आनी पडोन ती शेतान वचोन उबी जाता. म्हाका अजाप दिसता आयज मेरेन म्हाका कांयच जावंक ना. म्हाका देवांत वाटायलो आनी ही खबर हांव केन्नाच विसरचो ना. आमच्या भूतकाळच्या जिविताचेर आमी नदर मारून आमच्या जिवितांत देवाच्या येवजणींचेर आमी खोल नियाळ करूंक गरज. देव आमकां आमच्यो सगळ्यो गरजो पूर्ण करता. तो आमकां सगळें दिता. तो आमचे बराबर सदांच हाजीर आसा आनी तो आमकां राखता. तुमच्या भूतकाळाचेर नदर मारात. तुमच्या जिविताचेर देवान दिल्ल्या आदाराचो आनी देवाच्या येवजणेचो उगडास करात. तुमच्या जिवितांत देवाचें हाजीरपण पळयात. तुमच्या जिविता खातीर देवाच्या पुरुमेंताचो विचार करात. तुमच्या जिविताची देवान केल्ली राखण ह्या पासत खुशी जायात. काल वावर केल्लो देव आयजूय वावर करता आनी फाल्यांय वावुरतलो हें जाणो जायात. नव्या वर्साची सगळ्यांक तुमकां उनवनीत पोरबी.